नमस्कार येवकार सविस्तर खबर आदी हेडलायन्स SCERTचे जमिनी परिस्थितीचो विचार करिनासतनाच ऑनलायन लर्निंग फर्मान शिक्षण संस्था हेडमास्तर शिक्षकाची घुसमट शारांनी नेट धडना गावांनी भुरग्यांक नेट गॅझेट खंयची 2 महिन्यांनी देशी फ्लायटी सुरू पहिल्याच दिसा एअरपोर्टाचेर घुसपा गोंधळ प्रोटोकॉलाची कास्की सामा दिल्ली मुंबई एअरपोर्टार कितल्योश्योच फ्लायटी रद्द गोंयांत पावल्यो 15तल्यो 3च 10वेच्या पेपरांत वादग्रस्त प्रश्न गोंयांत भ्रष्टाचार नोकऱ्यो ना म्हूण पुर्तुगेज पासपोर्ट मुख्यमंत्री म्हणटा परीक्षा सोंपुदी मागीर पळयता बीजेपीक प्रश्न गेलो कोत्र चौकशी करून खंय कारवाय करा गोंयांत कोरोनाच्यो 48 एक्टिव्ह केशी सोमारा आनीक एकलो दुयेंतीचो एकूण आंकडो पावलो 67चेर यातल्यान क्वारंटीन SOP बदल्ली 7 दीस इन्स्टिट्यूशनल 7 दीस होम क्वारंटीन पार्शद धुमकर वाड्यार बिबट्याचो धुमाकूळ लोकवस्तीत गोठ्यांनी घुसून गोरवां मारूंक सुरू एक मारले एक जखमी लोक भिला दुसरे फावट हल्लो दूधकार म्हणटा एकदांचो बंदोबस्त करात आणि मुस्लिमाची ईद उल फित्र म्हयन्याच्या रमजानाच्या उपासा उपरांत ईदाची परब मात लॉकडावनाक लागून मशिदी दर्ग्यांनी ईद ना घरच्या घरा ईदाची परब आणि परबी SCERTन जमिनी परिस्थिती मतींत धरिनासतना ऑनलायन लर्निंगाचें फॉर्मान जोडलां तें शक्य ना शिक्षण संस्थाचे मुखेली हेडमास्तर शिक्षकांची घुसमट सुरू गांवांनी नेटवर्क मेळना भुरग्यांक युनिफॉर्म स्कुलाची फी परीक्षेची फी एकदां स्कुलांकच भरची पडटा अशी परिस्थिती ई गॅझेटां आनी खंयची नेटाच्या शारांनीच स्वता शिक्षकांक कटकटी भुरग्यांक गांवांनी खंयचें मेळटलें ऑनलायन लर्निंगाचो पंचनामो वेल्यान HRD मंत्रालयाच्या तकलेंतल्यान फर्मान आयला SCERTन राज्यांनी ऑनलायन लर्निंग सुरू करूंक लायला नेटवर्क नासतना गॅजेटां नासतना ऑनलायन शिकयतल्या शिक्षकांक ट्रेनिंग भुरग्यां मेरेन पावचेच आसा 4 दिसांच्या शिक्षकांचे ट्रेनिंगेकूच सगळे एक्सपोज बेजीक शिकता ताका लागून म्हाका अशें दिसता की 4 दीस हे खूबच कमी तेन्ना टायम जर मातसो एक्सटेंड जाल्लो तर आमी मातशें चड बरें शिकूंक पावतलीं दिसली आतां आमची भुरगीं जी आसा ती ल्हान भुरगीं प्रायमरीची भुरगीं म्हटल्यार ती आपल्या आपूण मोबायल घेवन बसूंक तांकां जमचें ना ताका लागून तांचे बरोबर पेरंट्स आसचे पडटले ती खरंच खूप चांगली योजना आहे पण हे सगळं आत्मसात करण्यासाठी टीचरांना खूप वेळेची गरज आहे आणि जास्त दिवस देऊन किंवा जास्त वेळ देऊन त्यांनी ते शिकवलं पाहिजे असं मला वाटतं म्हणजे नेट प्रॉब्लेम आहे किंवा इंटरनेट कनेक्शन सगळ्यांकडे पाहिजे तशा प्रकारचे मोबाईल सगळ्यांकडे पाहिजेत या सगळ्या गोष्टी विचारात घेऊनच मगच हे ऑनलाईन डिस्टन्स लर्निंग सक्सेसफुल होईल हेडमास्टरांनी ऑनलायन पर्याय सध्या तात्पुरतो वापरू येता म्हटला खरे ती तात्पुरती व्यवस्था कितली चालीक लागतली ताचो दुबाव वेल्यान बसून कोण तरी थारायता आणि सकयल्या मेरेन फर्मान सोडटात गोयच्या एकूण टोपोग्राफी जर पयली आसत जाल्यार 100% सक्सेस जावपाक खुबशे प्रयत्न करचे कशें आसा की कांय गांवांनी म्हणजे फॉर एक्झाम्पल आतां फाटले 45 जेन्ना लॉकडावन टोटल आशिल्लो तेन्ना हांव म्हाज्या घरा आशिल्लो केरीन आणि मागीर म्हाका जुगार करचो पडटालो म्हणजे म्हाका रेंज जाय आसत जाल्यार मागीर 2 मिसेसीचो मोबायल हांव खंय तरी बांदून दवरचो पडटालो म्हणजे थंयच्यान मागीर म्हाका रेंज येतालो म्हणजे म्हाका घरान बसून जर ऑनलायन मिटींग करप शक्य नाशिल्लें नाजाल्यार म्हाका रस्त्यार येवचो पडटालो म्हणजे म्हाज्या घरा कडल्यान हांव ज्या जाग्यार गाडी पार्क करता थंय ही परिस्थिती गोंयांत बऱ्याच ठिकाणचेर आसा हे मेल आतां फाल्यां ट्रेनिंग सुरू न्ही आज येयले काल येयले अशे प्रकारचे आसता पळय तशें न जाता थोडीशी एडवान्स आणि तितून आमकां सगळ्या कॉन्फिडन्सान घेवचें म्हणजे जे हांव म्हणटा कत चलयता तांकांच कॉन्फिडन्सान घेवन ह्यो गजाली करुया सध्याचे डिजिटल कम्युनिकेशनाचे इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयल्यार SCERTची ही व्यवस्था प्रॅक्टिकल ना आदलो मुख्यमंत्री आणि पंचक्रोशी शिक्षण संस्थेचो मुखेली लक्ष्मीकांत पार्सेकराचे स्पष्ट मत कागदार बरें दिसता लेक्चर सांगता आसतना बरें दिसता भाशणान बरें दिसता ऑनलायन स्टडीज ज्यो म्हणटात त्यो म्हाका प्रॅक्टिकेबल आज दिसनात पणजे तुमी बसतात पर्वरी बसतात आणि थंयसर तुमकां तेचें गांभीर्य कळनासत गांवांतली स्थिती ही वेगळी आसा आणि शहरांतले इश्कोल सुद्दां
अशें नासता की शहरांतल्या इस्कॉलांत सगळेच शहरांतले भुरगे येतात म्हणून, गांवांतलेय भुरगे येतात. शहरातले भुरगे सुद्धा जरी आयले तरी प्रत्येकाच्या घराकडेन हाय स्पीड ब्रॉडबँड आसतली हाची किती शाश्वती आसा? 10% भुरग्याच्या घराक इंटरनेट आसा, फक्त 10%. आणि इंटरनेट आसा म्हणजे इंटरनेट कनेक्टिव्हिटी, सादी कनेक्टिव्हिटी. इंटरनेट पावला. हय. तुजे ऑनलायन स्टडी करपा खातीर ते इक्विप्ड ना, तितली स्पीड ना ताका. त्या 10%तले म्हाका दिसता 1-2% पर्यंतच ही फॅसिलिटी आज उपलब्ध आसा. ती कदाचित 10 पर्यंत एक्सटेंड करून व्हरूं येता. ऑनलायन टिचींग हे जे SCRTन तकलेन घेतलेले आसा, म्हाका प्रश्न पडटा की ताणें खंयच्या आधाराचेर हें घेतलां. काणकोणा निराकार शिक्षण संस्थेचो प्रशांत नायकूय तेच मताचो. The apparatus which are required for this type of thing. खूप गांवगिऱ्या वाठाराच्या भुरग्यां कडेन स्मार्टफोन नात. इट्स अ रियलिटी. ते अजून पर्यंत तो बारीक पयलीं 1956 म्हणूयात तांकां आमी तो पयलेचो मोबायल घेवन भोंवतात. दुसरो स्मार्टफोन आसलोच जाल्यार तो तांच्या आवय कडेन नाल्यार बापाय कडेन आसता. हाव फार आवय बापूय तांकां तो स्मार्टफोन इतलो यूज करपा दितलो तो एक क्वेश्चन आसा. त्या बरोबर त्या भुरग्यां कडेन टॅब्स नात, लॅपटॉप नात. आमची सरकाराची पयली एक बरी हें चलताली की सगळ्या भुरग्यांक लॅपटॉप दिवपाची. ती सिस्टम सरकारान बंद उडयला गेली 2 वर्सां. आणि चवथो ह्या सगळ्या भितर मोस्ट इम्पॉर्टंट पॉइंट इज कनेक्टिव्हिटी. गांवगिऱ्या वाठारांत कनेक्टिव्हिटी ना, खंय गांवडोंगरी ना, खोतीगांव ना. आमच्या माशा सारखे जे नॅशनल हायवेचेर आसा. आय आस्क्ड माय टीचर, शी हॅज ऑलरेडी स्टार्टेड इन निराकार हाय स्कूल ऑनलायन क्लासेस. शी टोल्ड मी आउट ऑफ 30 only 20 or 18 students could attend the class because the others did not have connectivity. आले HRDAच्या मना तिथे कोणाचे चालेना. ऑनलाईन शिक्षण व्यवस्था शारांनी शिक्षकांचे ट्रेनिंग पावण्यार असतानाच ही दशा अजून गावागावांनी भुरग्यां मेरेन पावचीच आसा. तो अध्याय आनीक फुडलो. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. 2 म्हयन्या उपरांत सोमारासावन देशी विमान सेवा सुरू जाली खरी, मात दर एका राज्याची प्रवाशाच्या प्रोटोकॉलाचेर कास्किसांवां. पयल्याच दिसा चडशा एअरपोर्टाचेर घुसपा गोंदळ. दिल्ली आनी मुंबय एअरपोर्टार कितल्योश्योच फ्लायटी रद्द केल्यो. गोंयांत 15 येवपाच्यो आशिल्ल्यो, 3च आयल्यो, 3 गेल्यो. 2 दिल्ली, 1 बेंगलोरची. सोशल डिस्टन्सिंग पाळून पॅसेंजरांची यो वच चालू. कितना दिन से वेट कर रहे थे फ्लाइट का? नहीं, हम लोग अभी 2 महीने से वेट कर रहे इधर आने के। आपकी गोवा में कौन है आपका इधर? हमका इधर कंपनी का काम चल रहा है, कंपनी से वर्क के लिए आया। अच्छा, इंडस्ट्री कंस्ट्रक्शन है। कंस्ट्रक्शन। कितना महीने से आप वेट कर रहे थे कि इधर आने के लिए? 2 महीने से वेट कर रहा हूँ। 2 महीने से। और अभी क्या किया है आप? टेस्ट अभी 14 डेज क्वारंटाइन के लिए भेजा। And only 1 seat, 1 passenger. So the flight was not loaded. The flight was good. Were you longing to come home? Yes, I was there from March. Okay. It is a good decision on the government as a domestic has flight on. Yeah, it's very good. We're very happy about it. We're very happy about it that we reached home at last. इंडिगो आई है आपकी. It has come from Delhi. इसमें अभी 35 पैसेंजर्स हैं. इसमें 35 पैसेंजर्स अराइवल, लेकिन जाने का लोड ज़्यादा है. किसी में डिपार्चर में लोड ज़्यादा है, किसी में 92 है, किसी में 110 है. इस तरीके से लोड है. तो पॅसेंजरांक वेब चेकिंग सक्ती केल्या. सध्या सरकारान थारायल्लो SOP पाळून एअरपोर्टावेल्यान यो वच चल्ल्या. जो 15 फ्लाइट्स हैं उसमें मेजॉरिटी की फ्लाइट्स हमारी बॉम्बे से थी, लेकिन बॉम्बे में जैसा आपको पता है कि कुछ नोटम रिस्ट्रिक्शन किया गया है वहाँ पर कि वो लिमिटेड डिपार्चर्स और लिमिटेड अराइवल होंगे. इसलिए जो बॉम्बे से आने वाली फ़्लाइट्स थी वो अभी कैंसिल हो गई हैं. और इसी तरीके से दिल्ली से जो 1-2 फ्लाइट आनी थी वो लोड कम होने की वजह से वो भी उनको कैंसिल कर दिया गया है. तो अभी हमारे पास जो 15 फ्लाइट्स आनी थी उसमें से सिर्फ 3 फ्लाइट आ रही हैं, 3 फ्लाइट जा रही हैं. तो जो गवर्नमेंट ऑफ गोवा की SOP है उसके हिसाब से जो सिस्टम है वो ये है कि आपके पास 3 ऑप्शंस हैं. एक, आप होम क्वारंटाइन कर सकते हैं अपने आप को, स्टैंप लगेगी आपको 14 डेज़ के लिए. दूसरा ऑप्शन आपके पास ये है कि आप अपना टेस्ट करा सकते हैं 2000 रुपये देके. और तीसरा ऑप्शन आपके पास ये है कि लास्ट 48 आवर्स में आपने अगर कोविड टेस्ट नेगेटिव है तो आप मूव आउट कर सकते हैं. सारी सोशल डिस्टेंस की मार्किंग्स है सब जगह पर. और
कैमराज लगे हुए हैं जिसमें आप अपने मोबाइल से अपना आरोग्य सेतु ऐप दिखाते हैं, अपना बोर्डिंग कार्ड दिखाते हैं, क्योंकि वेब चेक इन मैंडेटरी है। आप वेब चेक इन करेंगे, अपना बोर्डिंग कार्ड डाउनलोड करेंगे और उसको आप शो करते हैं और अपना आईडी कार्ड शो करते हैं, मास्क हटा के अपना चेहरा दिखाते हैं और आप टर्मिनल बिल्डिंग के अंदर एंटर करते हैं। एंटर करने के बाद हैंड सैनिटाइजिंग मशीन्स लगी हुई हैं, आप अपने हैंड्स को सैनिटाइज करते हैं। देन यू गो टुवर्ड्स चेक इन काउंटर। अगर आपका बैगेज है तो आप दूसरी लाइन में खड़े होते हैं और अपना बारकोड रीडर पे अपना मोबाइल दिखाते हैं, या आपके पास जो PNR नंबर है वो आप जो बंदा काउंटर के साइड वाले काउंटर पर बैठा है उसको दिखाते हैं। तो उसके बाद वो बैगेज टैग और जो आपकी फॉर्मेलिटीज़ है वो प्रिंट करता है और बैगेज छोड़ के आप जाते हैं। बिल्डिंग के अंदर जाने से पहले बैगेज की सैनिटाइजेशन हो रही है, वो आदमी लगे हुए उस काम के लिए उसको सैनिटाइज कर रहे हैं। मजगती पश्चिम बंगाल आणि अरुणाचल प्रदेश सोडले जाल्यार देशभर फ्लायटी चालू जाल्यात। मुंबय दिसाक 900 ते 1000 फ्लायटी ऑपरेट जातात। थंय पयल्या दिसा फक्त 50 फ्लायटी शेड्युलार आशिल्ल्यो, 25 येवंक आनी 25 वचपाक। दुसरे वटेन विदेशात अडकल्ल्या हजारांनी भारतीयांक हाडूंक मिशन वंदे मातरम चालूच आसा। प्रवाशांच्या प्रोटोकॉला वेल्यान राज्यांचीच कास्किचावां अजून निस्तारचीच आसात आनी ऑगस्ट मेरेन आंतरराष्ट्रीय विमान सेवा सुरू करपाचो मंत्रालयाचो प्लान। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। आतां मेरेन 19 कोरोना पेशंट बरे जाल्यात। एक्टीव केशी 48, सोमारा एकलो नवो आयलो। कोरोना दुयेंतीचो आंकडो पावलो 67चेर। पयल्याच दिसा देशी फ्लायटींनी आयिल्ले चडशे होम क्वॉरंटिनाक गेले। भायल्यान येतल्यांक क्वॉरंटीन SOP बदलल्या। 7 दीस इन्स्टिट्यूशनल क्वॉरंटीन आनी 7 दीस होम क्वॉरंटीन। 10वेचे इंग्लीश पेपराच्या प्रकरणात संबंधीत अधिकारी कितें तें करतले म्हूण आरोग्य सचिव मिडिया कडेन उलयली। We have one confirmed case today. This is a case of a passenger who had travelled with another person who was already confirmed positive a couple of days back. So that brings our total number of active cases to 48. Today 361 samples were sent for testing and we have received 239 reports. Reports awaited are 122. Suspects under hospital isolation are 2. Interstate domestic travellers quarantined 183. Travellers in facility quarantined 189. And the people quarantined at various residencies 644. Booking of people, there is no law under which we are booking them. For them, our new protocol says very specifically, if they are found to violate the home quarantine norm, they will be shifted to institutional quarantine along with their family. It is not booking under a provision of law. It is an action that we are taking to ensure that they do not continue to violate the quarantine. Are we today ready to face anything more than what we are there? Testing kits आयले म्हणटात, टेस्टिंग मशीन येवपाचें आशिल्लें आयलें। हेल्थ मिनिस्टर कितें तरी बरें करूंक सोदता, ताका करून दिता। तर पॉलिटिकल वन अपमॅनशिपान आज शेवटी जे गजाल जावंक लागल्या तातूंत आमची मेडिकल फ्रेटर्निटी जी आसा इज ऑलरेडी अंडर ट्रिमेंडस प्रेशर. दे आर डुईंग अ फॅन्टॅस्टीक जॉब, बट यू कांट टेक इट फॉर ग्रांटेड. तांकां स्वताचें लायफ आसा आनी आमी ग्रीन झोनान आशिल्ले लोक आज आमी शिफ्ट जावन ऑरेंज रेड झोन अनऑफिशियली पाविल्ले आसा. हातूंत कांयच दुबाव ना. एक वाटेन मुख्यमंत्री म्हणटा की आपूण टुरिस्ट आपयना, पूण म्हणटा की MHA गायडलायन चेंज जाल्ल्या प्रमाणे 31 मेच्या मागीर टुरिस्ट येवंक शकता. दुसऱ्या वाटेन तो म्हणटा की सेंटर ओपन करता तर आपूण टुरिस्ट हाडटलो, जाल्यार हे सगळे येता ते लोक कोण, कोणाचे सोयरे, खंयचे नॉन गोवन्स, खंयचे महाराष्ट्राच्यो गाडयो, खंयच्यो गुजरातच्यो गाडयो, खंयच्यो दिल्लीच्यो गाडयो भोंवपाक एकदम लागल्यो. आनी हें करता आसतना पुलीस खंय आसा. धावेच्या इंग्लीश पेपरांतल्या वादग्रस्त प्रस्नाचो बोवाळ. भ्रश्टाचारान गोंय मार खाता, जॉब मेळनात, वजन फावरा शिवाय नोकरी मेळना म्हूण पुर्तुगेज पासपोर्ट करता असो इंग्लीश पेपरांत प्रस्न. मुख्यमंत्री म्हणटा परीक्षा चल्ल्या, सध्या मेतेर जावप बरोबर दिसना. सरकार पक्षाक प्रस्न बरोच कोंत्र गेला. पेपर सेटराचेर खंय कारवाय जाय, शिक्षकाची मानसिकता घातक, बोर्डान खंय चौकशी करची. 10वीच्या परीक्षामध्ये जो प्रश्न आलेला आहे त्याची दखल मी घेतलेली आहे, पण याच्यावरती आत्ता कमेंट करणं योग्य नाही. 10वीची परीक्षा चालू आहे. 10वीची परीक्षा संपल्यानंतर त्याच्यावरती काहीतरी इन्क्वायरी जातली, ते कोणी सेट केला हांवें जाल्यार 10वीची परीक्षा सुरू आसा. आमकां 10वीची परीक्षा सुरू आसतना खंयसरूच एड्युकेशन खात्याक आनी कोणाकूच डिस्टर्ब करपाचें ना. कितें तो निर्णय 10वीची परीक्षा लक्षात हा विषय खबर आहा म्हाका. BJP म्हणटा शिक्षण खात्यान इन्क्वायरी बसोवची.
पेपर सेट करतल्याचेर कारवाय जावंक जाय. शिक्षणाच्या मळार शिक्षकांची असली मानसिकता घातक. जाल्यार सुद्दां ज्या पद्दतीने क्वेश्चन विचारलेले आसात तेजे फाटलें इंटेन्शन, तेजे फाटलो प्रेजुडायज हो खरें म्हणजे पूर्णपणे लक्षांत येता. आनी अशा पद्दतीचे मोटिवेटेड इंटेन्शनल आनी प्रेजुडायज क्वेश्चन्स हे स्कुलांत शिकपी विद्यार्थ्यांक मुद्दाम पद्दतीन अशा पद्दतीचो विचारपाचो जो प्रयत्न केल्लो आसा तेचो भारतीय जनता पार्टीन आमी निशेध करतात. आणि म्हणून गोवा बोर्डान ह्याच्या संबंधान इमिजिएट इन्क्वायरी इनिशिएट करून जे कोण हेचे खातीर रिस्पॉन्सिबल आसा, मे इट बी द पेपर सेटर, मे इट बी द कोऑर्डिनेटर, मे इट बी द स्क्रुटिनायझर, यांच्या विरुद्ध इमिजिएटली एक्शन घेवपाक जाय. आणि त्याच बरोबर आमचे अशें मागणें आसा की तांकां खंयचे हेजे मुखार बोर्डाचे खंयचेय पेपर सेट करपाच्या हेतूंतल्यान प्रक्रियेंतल्यान प्रोसेसांतल्यान तांकां गोवा बोर्डान डिबार करपाक जाय. अशा पद्दतीचे प्रश्न जे आसात, अशा पद्दतीचे ही जी एका अर्थान हांव म्हणटा की जातूंतल्यान प्रेजुडायज मेंटॅलिटी आनी जी लोकां भुरग्यां भितर घालपाचो जो प्रयत्न आसा हो हेच्या मुखार जावपाक जायना. खरें म्हणजे भायर वचप हो एक वर्ल्ड फिनॉमिनन, मायग्रेशन जे आसा तो हो एक वर्ल्ड फिनॉमिनन आसा, आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी गोंयांत ज्या पद्दतीचो कायदो आमी एडॉप्ट केलो तातूंतल्यान ज्यो काय फेसिलिटी अवेलेबल जाल्यो तातूंतल्यान कांय जाण वचून थंय बर्थ रजिस्ट्रेशन करता, बाकीच्यो तांकां फेसिलिटीज मेळटा त्यो घेता. पूण म्हणून हेच्या आदाराचेर क्वेश्चन पेपरान भितर अशा पद्दतीचो प्रश्न विचारपाचें जर समर्थन जर कोणी करता आसत जाल्यार तें निश्चितपणान चुकीचें आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. पार्श्यांत धुमकर वाड्यार बिबट्याचो धुमाकूळ. लोकवस्तींत येवन गोरवां मारूंक सुरू. लोकांक भंय पडला. रातीं बिबटो दत्त साळगांवकार म्हणटा ताच्या गोठ्यांत घुसलो. एक पाडूक मारलें, दुसऱ्याक मार लागला. जाग आयिल्ल्यान घरच्यांनी भायर येवन डबे बडोवन बोवाळ घालो. तितल्यार बिबटो पळलो. हे आदीं खंय 2 पाडकां मारल्यात. कसो तरी करून ताचो बंदोबस्त करात म्हूण लोक मागता. पारशे धुमकर वाडा येतलो एक शेतकारी, हाजो थोडोसो गोरवांचो धंदो आसा. तर काल राती 24 राती रातच्या 2:45 वाघ गेलो आनी घरात एक बांदलेली म्हाजी 2 पाडकां. ते पयलीं एका पाडकाक जिता मारला, खाल्ला, खावंक ना पूण गळ्याक घास मारून त्याला दिसता रगात बीन काडून ताका मारला, जिवंत मारला. आनी दुसऱ्या पाडको आसा धाकटो ताका एक गळ्याक गड्डल्ला, दाट सारकें दिसता. तुमकां जाय जाल्यार बघूं येता गव्हर्मेंटान येवन. पूण आमकां ह्या वाघाक लागून आतां थंय रावपाक ताका भंय दिसता. माणसांक ताका आमकां रावपाक भंय दिसता. अशें पयलीं कितें जाल्लें? पयलीं हेच्या पयलीं 2 पाडकां अशेंच मारली आमची, पूण आमी ते आपले अशेंच रावलो, सोडून दिला. पूण आतां दिसान दीस वाडत आहा म्हणून आतां आमी तुमकां कळयता गव्हर्मेंटाक की हाचेर कांयतरी एक्शन तुमी घेवची. कोणी हेका खाल्लें जाल्यार हेका आमी वाघाक सारको राती बगला बॅटरी मारून सारको रातचे 2:45 24 तारखेक रातच्या 2:45 आमी येवन मग आवाज येता म्हणून भायर सरान बगलो, बॅटरी मारून बगलो जाल्यार वाघ. आमी मग ताका डबे बी वाजयले आनी एकदां हसून धांवून आयलो आनी आमी 4 ताकात बसलो आनी तेचे उपरांत आमी घरा न्हिदांक गेलो. पूण आतां तो सोडू गोरवांचो एक बरा आसा, गोरवां खातात बरा. आतां आमकां माणसांक रातचो खंय वयतलो एकदम भंय जाल्लो आसा. तेव्हा आमी गव्हर्मेंटा कडेन एक मागते, विनंती करते गव्हर्मेंटाक की आमच्या ह्या लोकांक तरी तुवें साल्वार करचो वाघा पासून. तेजे जाता तितको बंदोबस्त करून कांयतरी ताका उपाय करून ताका धरचो वाघाक. आनी हो घरान जे वस्तीन येता आमच्या वाड्यार ताका उपाय करून धरचो अशी मी गव्हर्मेंटा कडेन विनंती करते गव्हर्मेंटाक. घेऊ एक कमर्शियल ब्रेक, रोखडेच परत मेळया. ताळगांव शेत जमीन पुरोवन पंचायत घर बांदपाचो प्लान. शेतकार एक्टिविस्टांचो आवाज काडपाक सुरू. शेतकामत्यांक खंय धमकावन धांवडायतात. एक्टिविस्ट चवकशी मागतात. संघटना म्हणटा शेतकारांक नोटीशी दिल्ल्यो ना. कोमुंदाजीची पयलींच सुवात घेतल्या, थंय पंचायत घर बांदूं येता. वगीच आनीक जमनी घेवंक दिवचे ना म्हूण कोमुंदाजीचो एटर्नी सांगता. काल खंय वो आसा पळय न्ही, आय डोंट नो, आय एम आस्किंग द PI ऑफ पनाजी पुलीस स्टेशन, मिस्टर सुदेश, यू हॅव टू कम क्लियर ऑन दीस. तुजी काल 5:30 हांगा एक गाडी गेल्ली, आय थिंक NG, आय डोंट नो वॉट द नंबर इज, ओके, पेट्रोल गाडी हांगासरल्यान गेली. तेतूंतले 3 पुलीस कॉन्स्टेबल्स का ऑफिसर्स आशिल्ले. एकट्यान शेतकाराक धमकी दिल्या की तूं हांगा रोवचो ना म्हणून, रोयत जाल्यार भितर उडयता. आय वॉन्ट टू नो हू आर दोज पुलीस ऑफिशल्स.
ती कोणाची गाडी तेणें शेतकाराक धमकी कशी दिली की तो आसा पळय तो कल्टिवेट करता ताका भितर उडयतलो म्हणून. म्हणजे गरीब आसा कोण पळय बाबडे आसा पळय न्ही जे कोण आपल्या स्वताक कितें दीस रात टॉयल करून पळय काम करता पळय न्ही तांकां तुमी अशी धमकी दिता. कोणाचे कुस्तार कोणें सांगली तुमकां धमकी दी म्हणून आमकां सांगचें. आनी तालिगांवान जाता तें म्हाज्यान पळोवंक जायना. कित्याक पळोवंक जायना की म्हाका कडेन सगळीच मिशिनरी आहा. कितेंच फाल्ट ना शेतकारांक. तेन्ना ही शेतां पुरयली जाल्यार मिशिनरी हांव हावपाची. शेतकारांक बऱ्याक लागता म्हणून आमी हें घेतलेली मिशिनरी. जाल्यार ही शेतां पुरोवन आमी कितें करपाचें. ही शेतकार येता बावडे रडटा आमकां कांय ना यो रे मातसो बेगीन शेतान जोत घाल. आनी हे पुलीस येवन आनीक सोंतयता. हें कितें शेताचें कितेंच एक्वेशन जावंक ना. नोटिसूय धाडूंक ना कांय धाडूंक ना. नोटिसी धाडले जाल्यार बाबा यो रे पळय रे आपणाक नोटीस येयल्या म्हणून आमकां दाखोवंक येता. जाल्यार हें कितें गव्हर्मेंटाचे कसले रूल. All I would request the Agriculture Minister, Mr. Kavlekar, is that today in the COVID-19 situation, we are jobless. There are a lot of youth who will not have sufficient food to eat in some time. And if we don't use these fields to cultivate our lands for food, I'm telling you, everyone's going to come knocking on your doorstep. So, ही शेतां पळय आसा सगळीं कोंबलीदादी शेतां कल्टिवेट करता आमचे फार्मर. आनी प्रमोद सावंत CMन थोडे म्हयने फाटीं जाले सांगलां कोंबलीदादी शेतां एक्वायर करूंक जायना. आनी दीस इज अ लो लायंग एरियाज. आमचो आतां पयलीं कितें जालें तें जालें. ह्या फुडें आमचे लो लायंग एरियाज पळय आहा शेतां आहा ती आमी प्रोटेक्ट करूंकूच जाय. हिंगासर अरावंड 15 एकर्स जमीन कोंबलीदादीची एक्वायर केल्या. आमी कोंबलीदादीन ऑब्जेक्शन पासून हाडूंक ना. आमी सांगलां ओके डेव्हलपमेंट कम्युनिटी हॉल जाय प्लेग्रावंड जावं बोरी फर्टायल रीच अलुवियल सॉयल ही शेतां दिल्या प्लेग्रावंड आनी कम्युनिटी सेंटर. आनी थिंगा एक चिल्ड्रन पार्क आहलें तें चिल्ड्रन पार्क आतां डिसमेंटल केलें. हांव म्हणटा जोरी तर तुका आतां सेपरेट पंचायत घर जाय जाल्यार ती पळय चिल्ड्रन पार्क आहलें थिंगासोर पंचायत घर तुज्यान बांद येता. चिल्ड्रन पार्क जागो आहलो पळय थिंगासोर तुज्यान बांद येता. आनी पंचायत घरा किल्लो 300 स्क्वेअर मिटर्स मोर देन इनफ. 6000 तुका कित्याक जावं. इज इट वॉज हिडन एजेंडा. लॉकडावन सदळ जाता जाता तशे गिमाच्या कालोराक लोकूय सगळें सोडून दर्यार धांवंक लागले. कोरोनाक लागून फाटले 2 म्हयने दर्या देगांचेर भोवंक बंदी आशिल्ली. मात लॉकडावन फोर्स सोंपपाक येता तसो सापूच सदळ जावंक लागला. लोकांनी कालोर देवूंक दर्या देगांनी खाऱ्या पाण्याची वाट धरूंक सुरवात केल्या. मोरजे दर्या देगेवेलें हें सध्याचें चित्र. लॉकडावन आसल्या कारणाक लागून आमकां न्हांवपाक मेळोंक ना. आनी आतां आमकां CMन आमकां ह्या दिली न्हांवपाची तेंचे आमी आभार मानता. आनी आयज आमी न्हांवपाक येयल्लेले आहा तेंच्या बरोबर आनी कांय खुबशे लोक येयल्लेले आहा. आनी ही आमची जिवाक मातशें ह्या जाता न्हू म्हणून ती वार्षिक आमी न्हांवपाक येता वर्साच्या वर्सा. आनी मी सांगता तुमकां कोणाक त्रास बीन करूंक ना. ना ना आनी कोणचे आमकां त्रास बी करूंक ना. आमी वर्साची परंपरा वर्साच्या वर्सा न्हांवपा येता हांगा. म्हणजे हांगा परंपरा आतां लॉकडावन जाल्यार आमी जाता खूब दिसांनी येयल्या 2-3 म्हयने येवपाचे पयलीं आदी येवपाचे जाल्यार जातालें. आतां ह्या म्हयन्या आमी आयल्या आमी ह्या दिसांनी आतां न्हांवपाक. गेल्या 8 दिसांनी आयले तेणी लोक कोण नासले पण लॉकडावन तोडले म्हणून आतां लोक जास्त लागता पयल्या चडचे आहा लोक आतां म्हणजे तरी जास्त कमी लोक ना हांगा. आतां पयलीं लोक चड आसलेले पण आतां लोक कमी आहा. आतां जास्त लोक दिसना हांगा. आतां हॉटेलान कांय ना थिंगा सांगा सगळे प्रॉब्लम आहा. लोकांक आतां उदकाची कोण मेळना. उदक जाय कोणाक जाय तुका हाडचें पडटा. पयलीं आतां काय मेळो आसले आतां कितें लोकांक मेळना हांगा. ते आयले न्हू ते आयले उपरांत आमी सोशल डिस्टन्स कोणाक माती बांदून सगळें हेल्मेट बी घालून ते टिटीमेंट सगळें आमी आयले हांगा. आमी हें करूंक ना सगळें पाळिल्लें आहा सगळें. मिरामारूय तीच परिस्थिती. लोकांची लॉकडावनाचे नेम गुट लावन दर्यावेळेर खारे हवेक गर्दी. गोंय भितरल्यान ग्रीन झोन म्हूण सरकार सांगतात तितल्याचेर लोक सुशेगाद. गोंयांत कोरोना केसीस वाडत आसा आनी जेन्ना लॉकडावन सुरू जाल्लो तेन्ना बिचाचेर कोणूच दिसनासले. पुलीस तांकां धांवणयताले. पूण आयज 25 मे तारीख तुमी पळयता कितलेशेच लोक इवनिंग वॉक करतात. प्रुडंटा खातीर मकबूल मार्गेमणी आनी तुळशीदास च्यारी. लोकांक सवाय नुस्तें मेळटलें जाल्यार SGPDन होलसेल नुस्त्या मार्केट उक्तें करचें पडटलें. लोकांचो दुबाव पयस जातलो जाल्यार मार्केटांत टेस्टिंग लॅब घालात म्हूण मार्केटाचो अध्यक्ष म्हणटा.
प्रियोळा गांवठण आनी गाळवाडा मुळावे शाळेचें रिनोव्हेशन जालां. फाटल्या वादळांत कोसळिल्ल्या बोगमाळो दर्या देगेवेल्या रस्त्याचें काम फुडल्या सप्तकांत सुरू जाता. लॉकडावनांत गोंयभरच्यो वेगवेगळ्या वाठारांतल्यो खबरो. लोकांक सवाय नुस्तें मेळूंक जाय जाल्यार SGPDA मार्केट उक्तें जावंकूच जाय म्हूण होलसेल नुस्त्या मार्केटाचो अध्यक्ष म्हणटा. आतां गेटीर कांय प्रॉब्लेम ना. ते कोविड-19 भितर कितें गायडलायन आसात ते सगळे फॉलो करून नुस्तें येतात. बट ते एक जाग्यार विकना, एकलो हाडटा आनी आपल्या घरा कडेन दवरून विकता, एकलो हाडटा आपल्या फॅक्टरी कडेन दवरून विकता. आनी तूं कितें जाता तो रेट कंट्रोल जायना. 50 गाडी एक जाग्यार आयल्यार ऑटोमॅटीक कितें जाता, नुस्त्याची क्वॉन्टिटी वाडटा आनी ऑटोमॅटीक रेट देंवता. रेट ओपन जाता, एक ऑक्शन टायप रेट ओपन जाता. ती मडगांव मार्केट होलसेल मार्केटान ही मार्केट ओपन जाल्यार मागीरच लोकांक ही सवाय नुस्तें मेळपाक शकता. तेजे भायर मेळपाक शकना. हांव मागता PDA चेअरमॅना कडेन बेगीन तुवें मार्केट स्टार्ट करचें. तुगे कितें रेव्हेन्यू आसा, PDAची कितें रेव्हेन्यू आसा तुमी घेवचे गाडये कडेन. आमी सरकाराक मागता, डिमांड करता की तुमी एक लॅब मडगांव मार्केटान घालात. मडगांव मार्केटान फाल्यांच घालात. तुमी जे नुस्तें जायते भाशेन तुमी चेक करपाक आसा करा. तुमी चेक करून परमिशन दिल्या मागीरच ते आमी नुस्तें हांगा विकतले. नाजाल्यार सपोज ते नुस्त्या भितर खंय तरी कितें जरी मेळ्ळें जाल्यार ते नुस्तें आमी डिस्ट्रॉय करया आनी तेजेर एक्शनूय घेया, ताका फायन मारया. लिगली कितें एक्शन घेवपाक जाता ते पर्टिक्युलर कोण नुस्तें हाडटा तेजेर एक्शनूय घेवपाक जाता. प्रियोळा गांवठण आनी गाळवाड्यावेल्या मुळाव्या शाळांचें रिनोव्हेशन जालें. उक्तावणाक थंयचो आमदार मंत्री गोविंद गावडे आशिल्लो. आमचो जो कल जो आसा म्हणजे कल कसो आसा की एकटे कोण तरी इंग्लीश शाळेंत घालता किंवा खंय तरी KGन घालता म्हणून आपले भुरगे घालपाक जाय असो तरेचो पॅरंटांचो मानसिकता जाल्लो आसा. तो आमकां बदलपाची गरज आसा. आमचे भुरगे मराठी शाळेंतल्यान शिकपाक जाय अशी तरेची मानसिकता आमी आज मुखार हाडपाक जाय. आनी ही जर मानसिकता जर आमी मुखार जर हाडली जाल्यार म्हाका दिसता आमकां चड कांय सांगपाची कांय गोश्टी गरज पडपाना, टाकू फोडून सांगपाची कांय गरज पडपाना. प्रत्येक भुरगो जो आसा, प्रत्येक मनीस जो आसा तो स्वता आपूण बरे विचार आत्मसात करपाक शकता. आनी म्हणूनच अशा तरेचे शाळांची डागडुजी करप अत्यंत आमी प्रथम क्रमांकाचेर आमी प्राधान्य दिल्लें आसा. आनी खास करून प्राथमीक शाळेचे भुरग्यांक नंबर ऑफ जो स्टुडंट जे असतात ते खूब कमी असतात आनी जेणे करून ते टिचर जो आसा ते टिचराक प्रत्येक भुरग्याचेर लक्ष दवरपा खातीर खूब अशें सोंपें पडटा. आनी जितलें लक्ष चड टिचर दवरतले तितलोच भुरगो चड एक्टीव जावपाक शकता. आनी हें जर आमी जर सगळे जर काही गोश्टी जर मनांत जर हाडल्यो आनी तुमी जर ते ध्यानान जर घेतलें जाल्यार म्हाका दिसता आमच्यो भुरग्यांचो विकास हो सहज जावपाक शकता. फाटल्या नोव्हेंबरांत वादळांत बोगमाळो दर्या कुशीकचो रस्तो कोसळिल्लो. ताचें काम फुडल्या सप्तकांत सुरू जाता. एक्चुअली हो रस्तो लास्ट इयर जावन आसलो. इन November 25th when a cyclone passed Goa, that is the time हो रस्तो डॅमेज जाला. And from that time onwards, Sir Mobin is and coordinating with us. आणि आमी पंचायत सरालाय कोऑर्डिनेट जायन प्रोसिजर चालू आसलो. प्रोसिजर जावच्या टायमार डेडलायन आमकां एप्रिल एंड पासून कंप्लीट करपाची आसली. आमी वी वर इन अ फूल स्विंग टू गेट इट डन, बट वी आर विथ द ब्युटिफिकेशन एंड द रिटेनिंग वॉल. But due to lockdown, this work was pending. We have got all the authorities' permissions, and the temporary work I'm starting in next week. Actually, the toilet, what is put over here, it was operational, but due to the same reason, because of the cyclone effect, the waves hit and some of the plumbing got damaged. So now repair work is going on, and but the position of the toilet, which is now at the moment, we are trying to shift it somewhere else where it cannot, it's not going to be affected on the beach side. Bureau report, Prudent. मुस्लिमाची ईद उल फित्र जाली. म्हयन्याच्या रमजान रोजाच्या उपासा उपरांत मुस्लीम ही ईद मनयतात. अंदू लॉकडावनाक लागून इमाम आनी उलेमाच्या उल्या प्रमाण मशिदी, दर्ग्यांनी तशेंच भौशीक सुवातेचेर ईद ना. घरच्या घरांत ईद. ह्या ईदाक गोड जिन्साची, खासा करून शेवयांची खीर करपाची रीत. गोंयच्या मुस्लिमाची घरच्या घरा इश्ट मित्रां भितर ईदाची परब आनी परबी. हम कोविड-19 की वजह से मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए नहीं जा सकते, इसलिए हमने घर पर ही नमाज़ अदा की. हांव बिलाल मैजर मौलाना हांव
हे मस्जिद तुम्ही पळया बिलकुल जे है लॉकडावन आसा, मस्जिद बी लॉक आसा. आमी कोविड-19ची तेजी आमचे गव्हर्मेंटाचे कानुनाचे पालन करता आसतना आमी सगळ्यांनी आपल्या घरात आमी जो है आमची नमाज केल्या. ये ईद जो है हमारे लिए एक मिसाल अलग ही ईद हो गई. आमकां असली पयली ईद मेळ्ळी कितून की आमी ह्या लॉकडावन कोविड-19च्या लॉकडावना खातीर रमजानाचो सबंद म्हयनो आमी जी आसा आमगेली वर्शीप म्हणजे आनी आमगेली नमाज जी आसता ती आमकां घरान करची पडली. All religious institutions are closed due to COVID-19 as restriction is imposed in the state. I request all my brothers and sisters to respect the state norms and maintain social distancing. इतल्यान ह्यो खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां ट्विटर, फेसबूक, प्रुडंटाचो ॲप, टाटा स्काय, जिओ TV ॲप, प्रुडंटाच्या वेबसायटीर लायव्ह मेळटात. फॉलो प्रुडंट, स्टे होम, स्टे सेफ. पळयत रावत प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.